त्रासीक शावेराच्या रिलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमतीन मागणे. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाल बापा, काळा काली तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. भाग्यून शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसां पासत आमी तुका देनवाजता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदो थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मन सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताचे रिलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जाताना पवित्र कुर्साच्या बोळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशोधीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागिरीपणान फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक परवांसो दितली शुभ वर्तमानाची मुर्बेवून परगटणारा आमकां कर. आमेन. तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या, एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता. एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सुरेस्पो तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. प्रितेच्या भयणी भावनो हे दिसा खातीर देवाक दिनवासतना देवाचें वटफळ आमी ओळखून घेवंक आनी त्याच देवाक रुपां वेगवेगळीं रुपां घालून न्हय पूण आमच्या खऱ्या भावार्थान ताका मान दिवंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपरिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोरान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासवाक वेंतीसरां चुकवार मरे सगळे दुखांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवागे विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपरिदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Sumia kaklud, Sumia kaklud, Krista kaklud, Krista kaklud, Sumia kaklud, Sumia प्रार्थुया. मी समय बेडयता कायतानो आनी टिवी ना डायसांच्या आत्म्या पासत तांचे पासत मागतना सगळे पासत मागुया. भोव करून चिंकोण आपणाचो वाडदीस समोर उमतात, काजराचो दीस पाळटात, तशेंच चिंकोण पिडेंत आसात हॉस्पिटलांनी घरांनी सणे आमकां मागूंक लायला तांचोय उगडास करुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं थीर कोत्ताय, तांच्या जिविताच्या सोर घोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरें देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवत चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी हिलिकिया मा यान्निकान शफाकाक आपल्या चिटणीसाक सांगलें, सोरेस्पराच्या मंदिरांत म्हाका कराराचें पुस्तक मेळ्ळां. आनी हिल्कियान तें पुस्तक शफाना कडेन दिलें आनी ताणें तें वाचलें.
राजाशी वचून शाफान चिटणीसान ताका अशें सांगलें, तुज्या सेवकांनी मंदिरांत आसले ते रुपयाचे नाणे कोडयल्यात आनी सोरेस्पराच्या मंदिरांत देखरेख करतात तांचे लागीं दिल्यात. उपरांत शाफान चिटणीसान राजाक आनीकूय सांगलें, हिल्किया याजनिकान म्हजे लागीं एक पुस्तक दिलां. आनी शाफानान राजा मुखार तें व्हडल्यान वाचून दाखयलें. कोराराच्या पुस्तकांतलें आयकून राजान आपलीं आंगोस्त्रां पिंजलीं आनी हिल्किया याजनिकाक, शाफानाच्या पुता अहिकामाक, मिकायाच्या पुताक अब्रामाक, शाफान चिटणीसाक आनी राजाच्या सेवकाक आशियाक हुकूम घालो, वचात, ह्या पुस्तकांत कितें बरयलेलें आसा ताचे विशीं म्हज्या आनी म्हजे पोरजीच्या नांवान सोरेस्परा कडेन विचार करात, कित्याक सोरेस्पराचो राग आमचेर बरोच पेटला. आमच्या पुर्वजांनी ह्या पुस्तकांतलीं उतरां आयकूंक नात, तांचेर बरयलेलें आसा तेंय तांणी करूंक ना. उपरांत राजान जुदाच्या आनी जेरुसलेमाच्या सगल्या जाणट्यांक आपणाशी एकठांय केलें आनी जुदाच्या जाणट्यांक आनी जेरुसलेमांतल्या रावतेल्या सोमेस्तांक, याजनिकांक, प्रवाद्यांक आनी ल्हान तशें उंच कुलीच्या सगल्या लोकांक घेवन तो सोरेस्पराच्या मंदिरांत गेलो. सोरेस्पराच्या मंदिरांत मेळ्ळोल्या कोराराच्या पुस्तकार बरयलेलें तितलें पोरजेक आयकूंक येता तशें ताणें वाचलें. राजा खांब्याच्या उबो रावलो आनी सोरेस्पराचो पाटलाव करूंक आनी सगल्या काळजान आनी मनान ताच्यो आज्ञा, कायदे आनी नेम पाळूंक आनी कोराराच्या पुस्तकांत बरयलेलीं आसलीं तीं उतरां वेव्हारांत घालूंक सोरेस्परा उचीर ताणें एक करार केलो. सगले पोरजेन हो करार मानून घेतलो. देवाचें उतोरें आमचो जबाब जावं दी. तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय सोरेस्परा. तुज्या कायद्याची वाट म्हाका दाखय सोरेस्परा. हांव तें सदांच खुशेन मानतलों. तुजी समोट सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगल्या काळजान हांव ती पाळटलों. जबाब, तुज्या कायद्यांची वाट म्हाका दाखय सोरेस्परा. तुज्या आज्ञाच्या मार्गार म्हाका चलोवन व्हर. ताचेर आसा म्हजो संतोश. म्हजें काळीज तुजे कुशेचे चाकरेक लाय. दुडवांच्या आशेक म्हाका लोबडूंक दिवं नाका. जबाब, तुज्या कायद्यांची वाट म्हाका दाखय सोरेस्परा. पोलक्या वस्तूंचेर म्हजी नदर पडूंक दिवं नाका. तुज्याच उतरान म्हाका जिवीत दी. हांव पळय, तुज्या आज्ञा भायर कांयच आशें ना. तुज्या प्रमाणीकपणान म्हाका जिवीत दी. जबाब, तुज्या कायद्यांची वाट म्हाका दाखय सोरेस्परा. उबी रावया. Soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सोरेस्पराक जोय जोय. सुमी म्हणटा, म्हजे सोवे रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रावता. जो म्हजे सोवे रिगून रावता तो सुबाव फळां दिता. सोरेस्पराक जोय. Soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy. Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सोरेस्पोत तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. माथ्या परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, फटकेऱ्या प्रवाद्या विशीं चोत्रायेन रावात. मेंढऱ्याचें रूप घेवन तुमचेशी येतात, पूण भितरल्यान खूर लांगडे ते. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. कांतेरीच्यो खोन्यो धाकोक काडल्यात कोणे, आनी संत्रांची कोणे अंजिरां काडलीं शीं आसात. तेच भाशेन
बरें झाड बरीं फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवं नजो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातोतात आनी उज्यान उडयतात. देखून हांवें म्हणलां, तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणली तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावनो, जोसाया हो जुदाचो राजा जालो पळय तेन्ना दुबावेरेत आख्या जुदेयांत कुड्ड्या देवाची बुजवण चलताली. आनी ही बुजवण कोणें कोमेस केल्या काय? जोसायाच्या शापायन आनी बापायन. आनी ह्या वरवीं सगळे न्हयच फकत कुड्ड्या देवाची बुजवण, फकत ह्या कुड्ड्या देवाक भुरग्यांचे बलिदान भेटयताले, म्हणजे भुरग्यांक जिवेशी मारताले, चायल्ड सॅक्रिफायस. आनी असले इतले वायट चलता आसतना जेन्ना जोसाया हे सुदरेर पावता एक राजा कसो जेरुसल्यांत पळय, तेन्ना तो पळयता सगळें वायट जाता पळय तें. आनी आयच्या शिवटमान आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, जोसाया वाचप करता कसलें काय सुमूत पळयता, देवाचे नेम आनी कायदे पळयता, देवाचो खोरार आपणाचे पोटचे सवय तो पळयता. आमी देवाची मनशां, देवान खेरीत भाशेन आमकां विंचल्यान देव आमचो मोग करता हें पळयता, हें नियाळटा. आनी हें वायट आसा तें कित्याक? फकत एकाच देवाक आमी बुजोवंक गरजेचें, ताका बलिदानां नाकात, भोव करून मनशाची बलिदानां नाकात, ताका रोगत वारोयलेलें नाका. पूण हें वायट कित्याक? हाचें नियाळटना जोसाया पळयता जें कितें वायट चलतालें पळय तें, आनी खऱ्या देवाक बुजवंक सुरू करता. कितें करता काय? प्राचीत करता. आपणाची आंगावली आसा पळय ती पिसता, एक प्राचिताचें रूप लोकांक दाखोवळ करता. प्रितीच्या भयणी भावनो, 26 वर्सांचो जोसाया कितें करता काय? देवाचें बरेंपण वळखता आनी प्राचीत करता. जीं उतरां बागेवन पावलो म्हणटा पळय ती, गॉड्स कायंडनेस लीड्स टू रिपेंटन्स. जेन्ना आमी देवाचें बरेंपण वळखता तेन्ना आमी प्राचीत करता. आमच्याय साद्या जिवितांत जेन्ना दुसऱ्याचें बरेंपण आमी वळखता तेन्ना आमी प्राचीत करूंक गरजेचें. हेंच जोसाया करता. आनी ताका आदार दिवंक देव एक प्रवादी उपसयता. कोण गाय तो? जेरेमायस प्रवादी. आनी जेरेमायस प्रवाद्याच्या आदारान जोसाया देवाचे पोरचेक चलयता, ताका बरी ती वाट दाखयता. प्रितीच्या भयणी भावनो, जोसाया फटकेरी रुपां घालिना, बगोर एकाच देवाक बसता. आयच्या शिवटमानान पळयता, बरें झाड बरीं फळां दिता, वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवपाक जायना, कित्याक जशें बी तशें भात. प्रितीच्या भयणी भावनो, एक मनीस खंय नोकरी सोदतालो, नोकरी सोदता सोदता खंयचोर नोकरी ताका मेळना, कित्याक ताचें रूप वेगळेच तरेचें आसलेलें. कोण ताका नोकरी दिना. तेन्ना एका जू आशी, थंयसर एक बोर्ड आसतालो, थंयसर आसलेले एक नोकरी मेळटा म्हणून, पूण तुवें माकडाचें रूप घालूंक जाय. तो वेता, नोकरी ना कांयच ना म्हणटो वेता थंयसर. आनी थंयसर वेतोच ताका दितात ते जॉब, ताका कॉस्ट्यूम दितात, माकडाचो कॉस्ट्यूम, मांकीचो कॉस्ट्यूम दितात. आनी ताका म्हणटा केजीन तुवें वचपाचें, सकाळीं ते सांज पासून थंयसर रावपाचें. आनी थंयसर कितें भिकणां आनी केळीं खावपाचीं. ह्या झाडां केजीनूच 2 झाडां आसलेलीं, हे झाडांसान त्या झाडार उडकी मारपाचें, लोकांक एंटरटेन करपाचें. आनी हो मनीस कांय ना, नोकरी ना म्हणटो ही नोकरी घेता तो. आनी नोकरी घेतना सगळे एक दीस जेन्ना तो एका झाडासान दुसऱ्या झाडार वयतालो, तो स्कीप जाता आनी दुसरे केजीन पडटा. आनी दुसरे केजीन शिवांची केज आसलेली. जेन्ना शिवांची केज आसलेली तेन्ना शिव ताचेशी येता. वयताना भियेता, बोब मारता, हेल्प हेल्प म्हणून, हेल्प हेल्प. वयताना व्हडल्यान बोब मारता तेन्ना शिव ताचेशी येता, ताका वळखता तो मनीस म्हणून. आनी ताका म्हणटा, पळय म्हणटा, हांवूय मनीस, बोब मारनाका, आमची नोकरी वेतेली. थंय बाबडो नोकरी जावन तो थंयचो शिवाचे आंगावळी घालून शिव कसो आसलो, मास्क.
जेजू म्हणटा मास्क घालप न्हय पूण आमी खरे भक्तेन देवाक बसवंक गरजेचें. ही एक धाकटीशी काणी फकाणाचो जोक कसो, पूण खरें म्हणल्यार आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी मास्क घालता. आमचें खरें रूप आमी दाखयना. जावं घडये आमी मास्क घालता आनी दुसऱ्यांक फटयता. फटकेरे प्रवादी न्हय पूण खरें भाट्टी कशें आमी जियोंक आयची वाचपां आमकां उलो करतात. भोव करून जोशाया भाशेन देवाची सुमत वळखून घेवंक देवान आमचे लागीं करार केला, मोगाचो करार. आनी ह्याच करारा प्रमाणे आमचें जिवीत माडूंक घेवंक देवाचें बरेंपण वळखूंक प्राचीत करूंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. C24. मातीचे बागार करूं शोकताय तूं एकाच उतरां. मातीतून आमचे जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्या. दोयाल बाबा भक्तीपोणा किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान. तुका भोगता आमचे वरदान. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपरिरात देवापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आपल्या मनांत मनांत आनी आनी मोहिमेक मोहिमेक आमच्या नेकी पवित्र सभेच्या देवाक सरेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा आमी मागतांचे पुता जेजूचे नांवेन सरेस्पो तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची खाल संबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सरेस्परा पवित्र बापा सोर परिदारांनी सासनाच्या देवा सोर कलेनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका चडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाकांटा. ताचे सांगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उसर्गी तुका सोय सोय, उसर्गी तुका सोय सोय. Sorvesporace navieta, sorvesporace navieta. Taka soy soy, taka soy soy. Usorgi tuka soy soy, usorgi tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ईद आनी पवित करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले,
तुम्ही समेस घेयात दानांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत ते वारतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawataco good porgotuya. Sumia Jesu ami honogata. Ani ekachitle pieta. Title pauti tu voi bobaneso. Ami tuje moron porgota. बापा जेच्या मनाचो आनी पुनोंचोनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो आनी सोडवणेची कांस समोर पिताव तुजे मुखार योकांची सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कोड आनी रगत शेवतेले आमकां समेस्तांक पयत आत्म्या उर्वे एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा सिमाव ताच्या आदारी गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनोन जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी त्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसुलीत मुखामोल पोलोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागताव. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागयोन झुजे तिचे पोती सांगाती बागयोन तो दुता बागयोन झुजे वास बागयोन फ्रांसीस शावेर आनी सोर कळीत मानल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तेचे संगताची महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुजे पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदीदार बापा सर्वंतन्य वैभव तुका सासणाच्या ससनाक Amen. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चितलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां घोस आनी आमकां दायनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायदांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायदांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोंस्काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवन शेणून रेखताव. तर आमकां जिवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आगांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पुंचे पयत सभेच्या बाटाचे दिसकाल आमची गोश्य पनवणे तिका शांती दी आनी तूंच काही कोटान सांबाळ. सोची येता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu boja goria, Jesu sładik boja, sorgi dał tu niebo, sodum makajlo,
Pone haंव दिशेरी तुका चुकोन गेली तुझे धायवर म्हाका बोसोरूंक सोडनाका Pone haंव दिशेरी तुका चुकोन गेली तुझे धायवर म्हाका बोसोरूंक सोडनाका Jesus स्वागीत मोगा सांगलो हांवें तुका कोणा वाटोली बिसाय गोडाली पाठी म्हाका पळय गायान म्हाका लिपय नाणोन पवित्र dovor sodat kalsa pati maka poi gayan makalipoi nanoin povitro dovor sodat kalsa प्रार्थूया. दयाल बापा, तुझ्या पुताच्या उमळी खुरी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी कोत्ताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाच्या सुखाक आमी खात्रेन मेळो शेकोर. आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोळीसपत तुमचे सव्य आसूं आनी सोर परिरात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. R38. तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणेन मोजे तुझे विणे ना शांती ना बोलवासो तुझ्या हातान जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणेक मोजे तुझे विणे ना शांती ना बोलवासो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो Tarok tu otmiaco Kubur sodvonico Jezu tu mom živo Omrut živitaco Tarok tu otmiaco Kubur sodvonico